Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir, I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss. You waltzed in like somebody planned it all. I feel right where I belong. My knees are weak, my heart is strong. So give me your word and I'll give you all I got. No, we don't have much, but it sure feels like a lot. So take my heart and take my hand. Take my heart, take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. Take my heart and take my hand. I'll be your lover and I'll be your friend. Take my heart and take my hand again and again. Papa je putar san koi तरह से नहीं है समय जब बड़े बड़े को करते हैं ये कुछ पेन बदले लेकिन तो जैसा ना था श्रेम तरुण सुदेवन सुदेव फॉल जोशन अपने समय जैसा समान मेरे कुछ पेन बदले लेकिन तो जैसा ना था श्रेम तरुण सुदेवन सुदेव फॉल तो जगह सजे सपोर्ट मुझे सब मेरे को पेन बदले लेकिन तो जैसा ना था श्रेम तरुण सुदेवन सुदेव फॉल तो जोशन में हम आपस तुझे कर काम जान दस के नौ तुम आप काम जास के काम जास नहीं माँ वो पागनी बतानी नहीं माँ वो पागनी बतानी नहीं माँ पानी बतानी जाओगे दर या कुछ मतन देवा दिन जमें जात में आकर रसना से शर्मा गया हम चाप असरगिन चातु जना कोई जंतु जरा जम के अंदर दिवस सरगा तशी संसार मेरे ग्रुपेन बदले ले सुन तुझे संगता श्री हम तजन सुदेवन सुदेव बहुत जोश पानिंदान कोई तरह रसना सविशो समय जो आज आम्ही संग्रामचे लाईव्ह आणि डिनाचे बरे तरण जाऊन काही सोने पण जाईन असताना त्या दिवशी पण जाऊन आमच्या पसरगींच्या तुझे नाव पोहे जाऊन तुझ्या राजम घेऊन तुझी गोष्टी सर्ग जाता अशी संसार मेरे गुरुपेन बदले तुझे संगता श्याम तजुन सदेवन सदैव फौज मोरी
We prayed for blessings, we prayed for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? Your empty hands in mine, and scars, show me all the scars you hide. And hey, if your wings are broken, please take mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you. Oh, tears make a lot of scopes in your eyes. It hurt, I know you're hurting, but so am I. And love, if your wings are broken, borrow mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you, even if we're breaking down. We can find a way to break through. Even if we can't find heaven, I'll walk through hell with you.
हजाराच्या रोसा कार्याक आमी पैसरता आसतना आमकां सर वायट विघ्नांतले राखणी सांबाळ जेसू तशेंच आमी काडिल्ले मेळट आमकां सगळ्या संभ्रमांक तूं राखून वर आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या दर्शन सरांचा नमान मरे कुटुंब बरले समिति जे संगता श्री अमृत तू सदैव आणि सदैवी फॉर्ज गोष्टी जिजो बापा गणी पुता गण पवित्र कुटुंबांत सरला आत्मा बसवत माग्या आमचे बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संसारांत जावं नमान मरे कुटुंब बरले समिति जे संगता श्री अमृत तू सदैव आणि सदैवी फॉर्ज गोष्टी जिजो समिति जे संगता श्री अमृत तू सदैव आणि सदैवी फॉर्ज गोष्टी जिजो नमान मरे कुटुंब बरले समिति जे संगता श्री अमृत तू सदैव आणि सदैवी फॉर्ज गोष्टी जिजो महिमा बापा गणी पुता गण पवित्र आत्मा अर्गजा मरी में गीत कव्या मोरी क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सशी येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुझो आदर मागता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुझो आदर मागता मोरी क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आम्ही तुझी भुरगी मुगाला सोमे आमकां बऱ्या शिवाती आमकां भगवान तुझे कृपे निवारण आमचे देवा आमच्या दस्तानांतले बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नामे आमेन. You are my strength when I am weak.
worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end was near and my time has come, still my soul will sing Your praise unending. La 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 la. La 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 la. Tekuniyo moga moja, pois cor sogli chidna, don kalsa ekoria, sangata natsutana. Tekuniyo jivak moja, jivita vartoltana, don kalsa ekoria, sangata natsutana. Hadak turun tuja vodang duspoli, sungitacha talar paula mali, kalzacho sunto sun bolo dogaini, mogacha dagyani kalza zigzali. Mogacha dagyani kalza zigzali. Maka hati tu zodar moja, खुशी ज़्यादा तू आस्ताना क्यों गुएंगे तू खा गुड दौर माका मोगा के दीत सुनना का खुशी ज़्यादा तू आस्ताना क्यों गुएंगे तू खा
तो दीस कित्याक मेलवीन आनी डेना लग्नाचा पवित्र बेसांत ह्या सक्रामेंटांत ती एकवटतात आनी मोरा पर्यंत त्या समुदायांत जीवन ती देवा मुखार भास दितात. जेजू सोडलो पवित्र सक्रामेंट ती घेता आसतना आज आमी तांचे खातीर मागप आसा. कित्याक कुटाम एक देणें तें देवान आमकां दिल्लें आनी आज विशेश तरान भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त आचरण करता आसतना तुमचे कुटाम माया मोगाचे जावन एकामेका सोड दोड करून बॉक्सनाच्या स्पिरिटान तुमी जियेल्या वेळार कंडील जावन तुमचे कुटाम नंदन जाता. आनी तसलें बरें कुटाम बांदून हाडूंक सर्वेस्पो देव तुमकां आशिर्वादान बरो न्ही म्हूण आज तुमचे खातीर मागता. आनी ह्या वेळार तुमच्या सैन्य खातीर आपल्या भोवते खातीर आमी मागता. सगळ्या विकार बाप आनी सकड पाद्रबांच्या नांवी तुमकां आमी स्वागत करता आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी हात दिवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. मोगाच्या नवो आयताराच्या या बागी दिसा एक क्रिस्ती कुटाम जावन भाग्यवंत कुटुंबाची परब आचरण करूंक आमी देव मंदिरांत सांगाता जमल्या. आज भाग्यवंत कुटुंबाची परब आमी संभ्रमता. तशेंच सगळी पवित्र सभा जुबलेवाचे वर्स आज सुरवात करता. आयची देवस्तुती कुटुंबात जेजूचो दैवीक अनुभव जोडूंक आपोवणे दिता. तशेंच ह्या जुबलेवाच्या वर्साच्या संदर्भात जेजू क्रिस्त थंय दवरलो भरवसो आमकां निराशी करिना म्हणलो संदेश दिता. जेजूच्या येण्यान आमी सर्व नवी रचना जाल्या. तर आमची कुटुंबां भाग्यवंत कुटुंबाच्या आदर्श काल चलोवन व्हरूंक आमी सोम्याच्या मिसावांत वांटेली जावंक जाय असो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागोवन घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदात बाबा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या विचारून सांगता. मौनान चिंतून तोंडां विचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसो भयन सदांच आमकां मरी सगळ्या देवदूतांनी भक्ता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंतिकारा मन प्रार्थून मागता. सरपदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो.
देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, पवित्र कुटुंबाची देख घेवंक तुवें आमकां फावो केलाय. ताचे सारकी आमी कुटुंबाचे सुगोवन वाडोवन आनी प्रिती मोगाचो संबंध सांबाळून सर्गी तुज्या घराच्या संतोषान ससनाचे इनाम भोगूंक पावा शेंकर. या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो कर देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. सामवेल्याच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. वेळ पावतच अन्ना गर्भेस जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिने एक पुताक जल्म दिलो आनी ताका सामवेल म्हूण नांव दवरलें. कित्याक तिने म्हणलें, हांव ताका सर्वेस्परा कडेन मागून घेतलो. एल्काना आपल्या सगळ्या कुटुंबासवे सर्वेस्पराक वार्षिक बली भेटोवच्याक आनी आपली आंगोन फारीक करच्याक शिलोक गेलो. पूण अन्ना गेली ना. तिने आपल्या पतीक म्हणलें, भुरग्यान पानो सोडतस ताणें सर्वेस्परा मुखार प्रत्यक्ष जावच्याक आनी सदांकाल थंय रावच्याक हांव ताका घेवन वेतली. ताचो पानो सोडयतस तिने आपणा सवे 3 वर्साचो एक पाडो, एक एफा पीठ आनी एक सामड्या पतेभर दाकासरो घेवन ताका शिलोवन सर्वेस्पराच्या मंदिरा भितर व्हेलो. भुरगो तोवळ ल्हानच आसलो. पाड्याची बली भेटोवन जाल्या उपरांत ताणें भुरग्याक एलिशी व्हेलो आनी अन्नान म्हणलें, सायबा तुज्या जिवाचो सापूत. सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबी आसली स्त्री हांव आसा. ह्या भुरग्याक हांवें मागलो आनी सर्वेस्परान हांवें मागलें तें म्हाका फावो केलें. देखून हांव ताका सर्वेस्पराक भेटयला. आपली जिणीभर तो सर्वेस्पराक भेटयलो जातलो. आनी थंय ताणें सर्वेस्पराक आराधन केलें. देवाचे उतार हे. सर्वेश्वरा दळबारांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास
तुझ्या मंदिरासो सर्वेश्वराच्या निवासाच्या अंगणात रावो म्हजो आत्मो लालयता त्रेकता सगळो म्हजो जीव जीवन देवाची होगळी गाता तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले बागी दीस राते तुझी वाकणी करीत आसा तुका सादर करून घेतलेलो मनीस कितलो भागी तुझे मंदिर सडपाची आशा ताच्या काळजांत वाजता तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी दळबरांच्या सर्वेश्वरा मुझे मागणे आय जाकोबाच्या देवा मुझे विनवणे कांदी देवा आमचे ढाल जावन आसलेल्याचे नादर घाल तुवें मागलेल्या बळेपणान सांबाळ तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी सांत पावलान कोलोसांकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वचप भावा भयणीनो देवान विंचून काडिल्ले तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवाळायेचे दयाळायेचे दिनपणाचे मोवाळायेचे आनी सोंसणिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया तुमी दितात ते बक्षाने सोम्यान तुमकां दिला त्या बक्षान्या बरी जावं पूण ह्या सर्व शगुणापरास चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी राज करूं एक कुडीचे संदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपावणें मेळ्ळा ह्या शिवाय उपकारी मनाचे तुमी जाया क्रिस्ताचे उतार तुमच्या काळजांनी उदांड बरोवन आसूं खरे जन्वायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांतावन देवाक अर्गां दिया उतरान जावन करणेन जावन जे कितें तुमी करतात ते सकट सोम्या जेजूचे नांवी करा ताचे मारिफात देवा बापाक अर्गां दिया पत्नीनो तुमच्या पतींक तुमी काळजया सोम्या ते तुमकां ते सहज जाल्ले पतीनो तुमच्या पत्नीचो मोग करा आनी तांकां कठिणायेन चलयनाकात भुरग्यांनो सर्व संगतींनी तुमच्या वडिलांक काळजया हे सोम्याक खरेंच मानता बापायनो तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेन चिडायनाकात आनी ती बिजूड जावं कारण जायनाकात देवाचे उतार हे देवाचे So
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुमका येसुया वर्सान वरस जेजूची माय बाप पास्काचे परबेक जेरुजलेमाक वेताले जेजू 12 वर्सांचो आसता अर्शनचे बरीस ती परबेक गेली परबेचे दीस काबार जावन ती पाटी पडटातना भुरगो जेजू जेरुजलेमांतच रावलो हे ताची माय बाप नेणा जाली तो पैनाऱ्यांच्या पंगडांत आसतलो म्हूण लेखून एक दिसाची वाट सोडून ती पाटी आयली उपरांत ताणी आपल्या सैर्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो पूण तो तांकां मेळ्ळो ना देखून ताका सोदीत ती जेरुजलेमाक पाटी गेली 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो शिकोणदारा मदें बसून तांचे आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले समेस्त ताची जाणटेकायेक विस्मीत जाल्ले ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली तवळू ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें तुजो बाप आनी हांव व्हड कंती दुकान तुका सोदून आसले हांव ताणें जाप दिली कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेनासल्यात ताणें उलयल्या ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना उपरांत जेजू तांचे सांगाता नजराताक फाटी आयलो तांकां तो काळजावन जियेलो पूण ताचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवलो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो देवाचे उतर हें क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो प्रत्येक जावन मेल्वीन आनी डीना आज ती दोडो संभ्रम म्हूण आमी सांगल्यार सूख जायना खंडीत जावन तांचो कसली सूख ना कित्याक भाग्यवन कुटुंबाचें परब दुसरें जेजूच्या जल्माच्या 2025व्या वर्साच्या जुबलेवाचें उक्तावण म्हळ्यार सुरविल्लो दीस म्हण येता आनी तिसरें मेल्वीन आनी डीना तुमच्या लग्नाच्या संभ्रमाचो वा लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करचो दीस आनी केरळाय तुमकां मुखल्या जिवितांत तुमच्या लग्नाचो दीस उडास हाडूंक बारीस सलीस जातलें कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या जल्माच्या जुबलेवाच्या वर्साच्या उक्तावणाच्या दिसा तुमचें लग्न जालां लग्न जाता आनी तशेंच भगवान कुटुंबाच्या फेस्ता दिसा अशें म्हणटा आसतना वर्सान वर्स भगवान कुटुंबाची परब येता आसतना तुमकां एक वर्सो संतोश भोगतलो आयच्या दिसा आमचें लग्न जाल्लें पूण तारीख इल्ली फाटी मुखार जायत जाल्यार फेस्त येता आसतना तुमकां एक संतोश त्या फेस्ता संदर्भी तुमकां जातलो आनी वर्तें भाग मोगाच्या भावा भयणीनो 2025 वर्सां जेजून ह्या संवसाराक येवन सोमचो संदर्भ आनी त्या उक्तावणाच्या जुबलेवाच्या उक्तावणाच्या दिसा मेल्वीन आनी डीना आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकल्ले बरी मोग म्हळ्यार जेजून आमचो मोग केल्ले बरी आमी करी जाय म्हणून देखून तो जेजूच तांकां आदर्श जावन आयच्या दिसा तांच्या कुटुंबा जिविताक मेळटा अशें म्हणटा आसतना पयले वचपांत आमी पळयलें सामुएल जल्मल्ल्या वेळार ताच्या आवयक हन्नाक जाल्लो तो संतोश आनी कशें तिणें हांवें देवाक सोदतू तुका मागून घेतलो आनी देवाक हांव समर्पण दिता म्हण ती मुखार गेली आनी दुसऱ्या वचपांत आमी स्पश्ट आयकलें मोग म्हळ्यार आमकां आदर्श जाय जेजू शिवाय संवसार न्ही आनी कोणीय न्ही मोग करचें जाल्यार जेजून कसो मोग केलो म्हूण तें पळोवन हांवें त्या प्रमाणे मोग करी जाय म्हणली आशा कोणा लागीं आसा तो थोड्या मापान म्हणी जेजून मोग केल्ले बरी करूंक शकतलो आनी संवसारी व्यक्तींक आदर्श जावन घेतल्यार तांच्या मोगान जायतें उणेपण आसा आनी तो आमी करूंक वता आसतना आमच्यान आनीक इल्लें उणें जावन आमी करच्या मोगान जायतें उणेपण आसूंक साध्य देखून आदर्श जावन जेजू कसो आमी घेयचे मोग करता आसतना आनी तिसरें वांजेलांत आमी आयकल्लें बरी मोरया आनी जुजेक जेजून दिल्ली जावप आनी जेजू तें मोरयेक भोगुल्लीं ती भोगणां जेजू म्हणटा कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय आसलें म्हूण तुमी नेण्या आसल्यात गी म्हणून
कित्याक जेजू ताचे मिसांव जाणा आसलो. आमकांय आमच्या भुरग्यां विशयांत जायतो खंत हुस्को आसूंक पुरो, पूण जर तर ती बऱ्या सुवातेर आसात ती आमचे हांव सांडून गेल्यारय व्हडना, 2 दीस आमकां मेळना जाल्यार व्हडना, पूण 2 दीस सुकोवन गेल्लो वो कितें करनासा बरें करनासलो जाल्यार आमकां व्हरतो संतोश भोगोस जाय. आजकाल भुरग्यां विशयान जायते चिन्नां आमच्या मोतींत आठोवंक पुरो, पूण आमकां जायते फावटी संतोश केरळा आमच्या भुरग्यान संवसारांत नांवां दीक जाल्यार थोडे फावटी हाचे विशयांत आमी इल्लें वाद विवाद कसोय आसा. म्हज्या भुरग्याक कित्याक इनाम मेळना, ताका मेळ्ळें. म्हजो भुरगो कसो सेकेंड आयलो, केरळाय फस्ट येतलो. म्हजो भुरगो कसो फाटी पडलो धांवच्यान, केरळाय मुखार पड. कोणेंय कांय म्हणी केलां जायचें. म्हज्या पुताक कित्याक इनाम मेळना ह्या स्पर्धांत, ते वरेणाराचे वयर इल्ले दुबाव घालचेलीं वडिलां आसात. म्हळ्यार तितलो एक अभिमान भुरग्यांचेर खंयच्या विशयान, संवसारी सांगते विशयान. तेन्स एक देव इगर्जेंत वा आत्मीक संगतीक संबंद जाल्ल्या विशयांत तो कितलो मुखार आसा, तातूंत कितलो तो हुशार आसा, ह्या विशयांत चिंची वडिलां कितलीं आसात आमी नेणाव नात म्हण हांव सांगना. मेल्विन आनी डिना उडास दवरा. लग्न म्हळ्यार तुमच्या दोगां भितर जाल्यार आनी मुखार तुमी आयच्या दिसा कशें भगवन कुटुंबाचें पेराब आमी आचरण करता त्याच खातीर तुमी लग्न जावन आसात. भुरगें बाळां तुमकां जल्मोक आसात आनी कशें भुरग्यांनी वडिलांक आवयकी बापायकी मान दी जंय दिल्यार कितें जाता म्हण देवाच्या उतरांत सांगलां. आतां तुमकां तुमच्या वडिलांक मान दिवंक तुमकां जबाबदारी आसा आनी मुखार तुमचीं भुरगीं तुमकां मान दिवंक आसा तांणी. देखून हाचे मोदेंगात तुमी आसात. आनी अशें म्हणटा आसतना भुरगीं बाळां देवाचें वर्तें देणें म्हूण चिंतून उडास दवरा. थोडीं भुरग्यांनी जल्माल्ली तारीख असली आसा जंय म्हणून नॉर्मल डिलिव्हरी जावचें वचून सिझरियन करचें आसा म्हूण हांवें आयकलां. म्हळ्यार तारीख आमकां ही जाय जाल्यार आयच्या दिसा भुरगें भायर येवचें दिसना, तर वचून सिझरियन करया, तारीख जाय. थोडीं आतां नाकात भुरगीं काजार जावन 7-8 वर्सां जावन दीस. आमची सबाय वेतेली, आमकां भोवूंक जावचें ना. पयलीं आमी काजारा पयलीं कशें भोंवतेले हांव पळय तशें भोवूंक जावचें ना. आमच्या समर्जेचें जिवीत जिवंक जावचें ना. देखून आतां भुरगीं नाकात. हें सकट स्वार्थाचें चिंता. भुरगीं देवान दिलें दिवचें वर्तें देणें त्या मनोभावान आतांच तुमी सांगूंक सुरू करा. मग देव बिरांतीची भुरगीं आमकां फावो केल्ल्या देवा आमी तुका अर्गां दिता. फावो कर म्हूण सांगचें न्ही, देव बिरांतीची भुरगीं न्ही, भुरगीं आमकां फावो केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. मेल्विन आनी डिना संवसाराक पळयल्यार जायते स्वार्थी चिंताप तुमच्या कुटुंबांत रिगोंक साद आसा. कोणीय ती जावं दी, तुमचे सैरीन दैरी कुटुंबा भितरच स्वार्थ आसचो तुमकां पळोवंक मेळो पुरो. देखून हांवें म्हळें मोग म्हणटा आसतना वा कुटुंबा जिवीत म्हणटा आसतना जेजूचें आदर्श तुमी घेया. निस्वार्थी मोग आनी आमचेंच बरेंपण पळोवचें न्ही, पेल्या खातीर जीव दिवचो. हातूंत भुरग्याक जल्म दिवचें एक प्रमुख वांटो जावन आसा. एक पुरो आतां नाका आनी कितें चरको जाल्यार पुरो वा आनी कितें असलें पुरो स्वार्थाचें चिंताप तुमच्या लग्ना बेसांत मोदें हाडना. तुमी जावन वा हेरांनी सांगलें आयकून ह्या प्रमाणे तुमी वेशात जाल्यार तुमी भाग्यवंत कुटुंबाचे आदर्श घेवच्या बदलाक संवसारी लोकांचे वा व्यक्तींचे आदर्श घेवन तातूंत तुमकां जायते उपरांत निराशपण बगूंक खंडीत जावं साध्य आसा. देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा वा भाग्यवंत कुटुंब तुमकां कसले आदर्श तुमकां दिता वा जेजू मोगा विशयान कसले आदर्श तुमकां दिता वा देवान तुमकां लग्ना बेसान कित्याक एक केलां वा कित्याक मेल्विनाक डिनाक देवान फावो केला वा डिनाक कित्याक मेल्विनाकच म्हाका फावो केला, असलीं सवालां तुमी एकामेकाक विचारून देवाचें योजन तुमच्या कुटुंबा जिवितांत सोदून काडूंक प्रयत्न करा आनी एका दिसाचो खेळणी वो जिणी बोर तेंचो तुमी करा आनी खंडीत जावन कुटुंबा जिवीत म्हळ्यार तुमकां एक वर्तें दादोसकायेचें संतोशाचें शांती समाधानाचें जातलें मात्र न्ही. जेजूच्या जल्माचो 2050व्या वर्साचो जुबले आचरण करतना तुमी लग्नाचो 25वो जुबले आचरण करतात. तशेंच जेजूच्या 2500 वर्सांचो जुबले करतना तुमी लग्ना दिवसाचो 50व्या वर्साचो जुबले आचरण करतात. अशें जेजूच्या जल्माचो जुबले आचरण करता आसतना तुमकांय 25वो 50वो अशें जुबले आचरण करूं तुमकां अवकाश आसा. तें एक वर्तें भाग तुमचें जावन आसा. पूण आमी नेणाव ताचे पयलें जेजू ह्या संवसाराक येत जाल्यार हें असलो जुबले तुमकां आचरण करूंक मेळचें ना. तें आमी कोणी नेणाव केरळा जेजू आज आयल्यार आयलो फाल्यां आयल्यार आयलो आमी नेणाव ताचें दुसरें येणें केरळा म्हणून.
कितेंय जावं आज हांगासर जमलेले आमी समेस्ता तुमकां बरें मागता आनी देवान तुमकां एक केला, देवान तुमकां सैरीक केला, देवान जोडी केला ते मनशान म्हणूंक न्हय. देखून स्वार्थी चिंतपाच्या मनशांक तुमच्या कुटुंबा जिवितांत अवकाश दिनाकात, तांचे चिंता घेनाकात, तांचो मोग करा. पूण उदार मनाचो जावन असो निस्वार्थी मोग केल्लो जेजू ताचे आदर्श तुमी घेया. मोरया आनी जुजेचे आदर्श तुमी घेया. खंडीत जावं तुमचें कुटुंब भगवंत कुटुंब करच्याक तुमी प्रयत्न करीत जाय म्हणून ना, तें आपापींच भगवंत कुटुंब जातलें. हें सुभाग तुमकां फावो केल्ल्या देवाक आमी सर्व अर्गां दिता. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या पुरचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगाक क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत आनी तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां ध्येनेने भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. मेल्विन आनी दिना कोणेंच बळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वया तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची काबलात उसारात. हांव मेल्विन म्हजी पत्नी घेता. सुखान तशें दुखान, पेटेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव डिना तुका मेल्विन म्हजो पती म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती काबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान कीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरों. जे देवान जोडिला ते मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाचे आनी विश्वासाचे कोणा म्हूण तुमी एकामेका दिवंक येतात. तांचेर सरस्पर आपलो आशिर्वाद घालो. डिना म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कोणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. मेल्विन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. मोगाळ भाऊ भयणीनो, पवित्र सभेचेर आनी अख्ख्या संवसाराचेर नेके खातीर केरीत भाशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांक एकठांय जाल्ल्या मेल्विन आनी डिना ह्या आमच्या भाऊ भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशेनी वतू म्हूण सर्वेस्पराक आमची प्रार्थना आतां आमी उबारुया. कणवाल्या बापा, पवित्र सभेच्या स मुखेल्यांनी बावर्ताचे बी हर एक क्रिस्त प्रजेच्या काळजांनी आनी कुटुंबांनी ओपून एथेस्ट मापान फळ दिवची हातेरा जावन रुपीत कर म्हूण मागता हांव. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीयाच्या मुखेल्यांनी सेवेच्या आनी एकवटीत स्पिरितान प्रजेची सेवा करूंक आनी शांती समाधानान भरलेलो राष्ट्र बांदून हाडूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. कुटुंबाचे उदरगते खातीर वावर करच्या सांद्यांक आनी कुटुंबांतल्या प्रायवंतांची जतन करतल्या हर एकल्यांक तूं बेसावांनी भर. एकामेकाच्या गरजेक स्पंदन करून माया मोगान जियोंक जाय आसची कृपा तांकां लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांनी आनी युवजनांनी कुटुंबांत तांचो पात्र समजून कुटुंबांत तांचो वेळ करसून एक आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदून हाडच्या वावरांत
तांकां तुजो आदार दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मेल्विन आनी डीना मदलो लग्ना बांद तीरसावन दीस वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूंक आनी त्या पवित्र मोगाच्या गोडसाणेन ती सदांच सुद्दां दशी जावन मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मेल्विन आनी डीना सताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं मोगाच्या आनी समाधानाचे जिणेन पडजळूं आनी गुनेस्त भुरग्यांचे आवय बापाय जावन फुलोव म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सस्ताच्या आनी सरपदवेदा देवा ही तुजी भुरगीं मेल्विन आनी डिना तुज्या आदारार पात येवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यार तांचे तुजी दाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडूं आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडकळीचेर जैत व्हरूंक सरकार सस्ताच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. भाऊ बहिणीनो मुझे आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदा देव बापा मानतात असले जामन मागात. हे तुमच्या हाताने बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या म्हणून घेऊ. मोगाळ बापा आम्ही तुका वफरीकपणाचो यज्ञ समर्पिताव आणि देवाचे आमकार मायेच्या आणि भगवान जुजेच्या विनवणेन आमची कुटुंबान तुझ्या मोगान आणि शांतीन ते दवर मन कालतेपणी मागताव जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारांनी सस्नाच्या देवा सर्व कडेनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिनवासू फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. जेजू वरवीं उगडा जालो मोग तुजो आज तूं तुज्या भुरग्यांक वळखूंक दिताय आनी तांची काळजां संतोषान भरताय. जो काळा दितावन तुजो पूत तो सातां काळान जल्माला. देव सैमान तुजे सारको मैमेवोन कोणाकच दिश्टी पडनासलो. आतां आमचे सारको जालो आमचे मदें तो दिश्टी पडलो. पडलेली रस्ता आपल्या सवे उबारून नव्यान तिका संपुनायेन एकठांव सांडून गेल्ल्या पातकी मनशा कुळाक
तुझ्या सुखाच्या राजान पावूंक सर्गात हांव जेजू आयला देवून देखून सर्गी देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरंच तू पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडोनी तेनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्ट मारून सुसुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोद समर्पणची. तेस्वरी जेवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सुमेस घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी करारचे रगत पातकाचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस मनशां पासोत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. बोवार्ताचो घट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समर्पणा तुझे पुनर्जीवन आम्ही करता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही उद्रेका. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी वगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोड आनी रगत सेवतेल्या म्हण सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्ये प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे आबागेवन बापा पिटर पावल आमचे आगोळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाती वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पूण जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगातींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमो जाल्ल्या आम्हा समेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कारमुरी देवाचे माया सांगाती बागेवन जुजती सोपोती बागेवन धमदूत आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सर्वंदाराची आज्ञा मनान दवरून तांणी शिकयले प्रार्थन दीर घेवन सांगत आमी म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस, आनी आमकां ताणलेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. लग्ना बेसांत भितर सरून वेदिशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पसून सदां एकवटली दवर म्हणून सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तोच भवार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर मेल्विन आनी डिना तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागताव. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आस्ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटा तें कुटाम मिनतीन ती सांबाळू आनी शुभोत्मानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. ह्या तुजे दुवे डिनाक तुज्या सुबाम देण्यानी बर, पत्नीची आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबोव. ह्या तुज्या पुता मेल्विनाचे तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमदूता म्हणें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवर चलयताय ससांच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे बाप काढलेले आमची काकूत. देवाची शिडी संसाराचे बाप काढलेले आमची काकूत. देवाची शिडी संसाराचे बाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी समचा पाप करता ती ह्या शिडीचे जेवणा पयल्यान ती सुभागी. सोम्या, ते म्हज्या भितरूचे म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका बरायकी मेळटली. सुस्वादी गुणो जेजू सोमी रम जिवीत आमकां दिवचो मोगाळ सोमी. दुनियाची तान मुक्ता मोसो जेजू सोमी सर्गा राजाक आमकां पावचो मोगाळ सोमी. जेजू राया काळजान म्हज्या
जिविताचो दाता जेजू सोमी यात्रेक पयल्यार आमचो आदार मोगाळ सोमी प्रार्थया भोव मोगाळ बापा एका कलत्या कुटुंबात जल्माल्ल्या तुझ्या पुताचे मांस आनी रगत आमी सेवला आता दिनवाशी काळजान आमी तुझे लागीं मागता पवित्र कुटुंबाचे सुगंध सदां नियाळून आमी घरांत आनी घरा भायर मोगान आनी शांतीन जियो पेल्याची सेवा करूं आनी मनशां मदें शांती विस्तारूं वावरू अशें पवित्र कुटुंबाचे सारके आमचे भोंवतणी फांको आमकां बळ दी जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदा देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचेर इनाम जावन निर्मो आमेन देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखान तुमची काकूळ करूं आनी तुमकां आदार दिव आमेन देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदां बरो आमेन आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमकां समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार मेल्विन आणि डीना लग्ना बंदांत तुम्ही एकवटल्यात आणि आलतरीतानू कुटुंबा जिनी तुम्ही सुरवात दिली या संदर्भी तुमकां दोगांयकी लग्नाचे उल्हास पटयता कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा सुखी संतोषभरीत काजारी जिवीत कुटुंबा जिवीत आवंडेता तुमच्या या लग्नाच्या संभ्रमाक हजर आसलेल्या याजकांक एमिसाचें बलिदान भेटयलेल्या मोणादी बाप दीपक डेसा तशेंच प्रसंग दिल्या मोणादी बाप ऑस्टिन फर्नांडीस तुमचे रेस्पेर केल्ले मोणादी बाप हेराल्ड तशेंच साबेटून केल्ले मोणादी बाप नवीन पिंटो तशेंच दियोकोन मेल्विन तांकां हांव दिनवास पटयतां तशेंच ह्या मिसाच्या बलिदानाक हजर आसलेल्या तुमकां सुमेस्तांक दिनवास पटयतां डिना तूं राणीपूर फिरगेजी तावन ह्या मोगारनाड फिरगेजी तूं आयलें आनी राणीपूर तावन मोगारनाडा सड्ड पयस ना आनी तिंचीच परिगत ह्या फिरगेजीन ती आसा त्या देखून तुका आउट ऑफ प्लेस म्हणलें भोगचें ना तुका हांव फिरगेजी स्वागत म्हणटा आनी मेल्विन आमच्या इगर्जेन ती एक जिवाळ संदो आयस्वॅम असो अध्यक्ष जावन तो आसुल्लो सेवा ताणें दिल्या मात युवा आयोगाचो संचालक जावनय तो सेवा दिवन आसा आनी मेल्विनाची आवय बापूय भोव कश्टी सादी मनशां ताचें भयण आसा सकड सादी मनशां बरें कुटाम तुका बरें करून ती पळयतात आनी तुका मोगान ती जगतात म्हणलो बरो असो आसा त्या देखून तुवें भिवोवची गरज ना तुका हांव परत स्वागत म्हणटा वाड्याक स्वागत म्हणटा आनी तुमच्या काजारी जिविताक हांव बरें मागतां उबी रावया निमाणें गीत आमी गवया विश्वासी सुखना आमी रकम सोबत शेवट करूया घालील म्हाका भुरगीं तुजी विश्वास कोणाक वाडू मोगाची घरांत आमच्या सुम्या वाडू कुरपेज मोगान आमकां वाडू कुरपेज जीव समर्पण प्रेरान आमकां विश्वास कोणाक वाडू मोगाची घरांत आमच्या सुम्या वाडू कुरपेज
तुझी तरवार दुष्टांवरची वादळताना मोगाचो वाण लग्नाची विता तुझी सगळी सोम्या हे दिन समजोना विश्वास कोणाक वाडो मोगाची घरांत आमच्या सोम्या वाडो कुर्बेज मोगान आमकां वाडो कुर्बेज जीव समर्पण रैलान आमकां विश्वास कोणाक वाडो मोगाची घरांत आमच्या सोम्या वाडो कुर्बेज मोगान आमकां वाडो कुर्बेज जीव समर्पण रैलान आमकां मुदत पुत्राचो आमकां मोरी आशीर्वाद मोरी देवाचे माये उन्नती कर बेगीन दुसऱ्याचे आमचे देवा आमच्या स्मरणतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन